मॅडम येवकार तुमकां रिसंटली गोवा युनिवर्सिटी प्रकरण गाजता हेजेर तुमचें कितें म्हणणें आहा? कितें आसा जाणा म्हण आसा पळय न्ही गोरवाचें पळय हें आसता तें कुंपण आसता पळय तें कुंपणूच गोरवान जर खाल्लें जाल्यार मागीर फुडें आनी कितें असो हेचो अर्थ जाता की एक प्रोफेसर आपल्या कोणा बऱ्या मागत्याक आपल्या वांगडा बरें आसलेल्या मनशाक जेन्ना पेपर दुसऱ्या कंप्युटरार बसोन ती कॉपी काडून जेन्ना दिता जेन्ना कितें म्हणपाचें आहा ह्या प्रोफेसराक खरें म्हणलें जाल्यार सोमतो डिसमीस करून भायर मारपाचें आनी हेकाच लागून असले गड्डे आहा पोटे आहा पळय ते लोक फुडें वयता म्हणून हे रस्त्यार खड्डे पडटा आनी कितें कितें धड कामां जायना इंजिनियर आहा तो धड इंजिनियर आसना मागीर डॉक्टर आसा तो धड डॉक्टर आसना बरो कोण तरी ऑफिसर जावपाचो तो ऑफिसर जाना कोर्टान जुईज जाता जावं एडवोकेट आसा हेंकां लागून सगळे पाड पडटा हे असले प्रोफेसर असल्यांक डुप्लिकेट म्हणजे जे पेपर काडून बिडून दिता लीक करता आपल्या स्वार्थाक लागून आनी हेका लोक भुरगे शिकोवंक पावना आनी जो मेरीट लिस्टान जो स्टडी करता तेजे करता हे लोक वाटोळे तेजे करता हे लोक वाटोळे तांकां अक्कल आसूंक जाय आज तुमी पळया शिक्षणाच्या नांवान अक्षरशः लोकांक काबार करपाक गेले गरमीच्या दिसांनी इस्कॉल असले प्रोफेसर आसा ते आपल्याक जाय तसे लीक करता पेपर टायमा वेळार बोर्डाक बसलेले जाल्यार थंय पेपर आपल्याक जाय तेंचे पेपर करेक्ट करप तांकां मार्क चड करप एज्युकेशन म्हटल्यार कितें वॉट इज द मिनींग ऑफ शिक्षण एज्युकेशन कांय खबर ना हे भोटे येयल्या सगळे एसेंब्लीन बसले ते पयलीं भोटे तांकां पयलीं रीत ना तेंचे कडेन खातें आसून सुद्दां ते झिरो लेवलाचेर काम करता कशें राज्य चलोवचें तें खबर ना असल्याक आनी दवरपाचो हेका सोमतो एरेस्ट करपाचो आज लोकांनी एक्टिविस्टांनी बी कंप्लेंट दिवपा सारकी उरल्या रे खरें म्हणलें जाल्यार अशें लीक जाल्या बरोबरच खरें ताका काबार करपाचो उखलपाचो ताका सोमतो भितर उडोवपाचो ताका आनी ताका उडयनासतना तेजी तोखणाय करता आनी लोकांनी वचून कंप्लेंट दिवची पडटा आज आक्षे पुलीस स्टेशनार 2 कंप्लेंट जाले कितें चल्लां हे सरकार खंय पळयता फकाणां जाल्या मरे फकाणां जाल्या हे पळयल्या असले कॉन्ट्रॅक्टर आनी बोटे ते इंजिनियर येयल्या ते म्युनिसिपालिटीचे कामां करता पळय 3 फावटी कामां करची पडटा पणजे शहरान हां कसले इंजिनियर घेतल्या 12वी शिकलेले हे असलेच ते शिक्षणाचे जांकां मान मर्यादा शिक्षणा बद्दल जांकां ना हे असले चोरपणां करता असल्या प्रोफेसराक खरें म्हणून जाल्यार न्ही खरें सोमतें काडून भायर मारपाचो दवरपाचो न्हू कितें शिक्षण खरें म्हणून जाल्यार म्हातारो जाय तर शिकपाक जाता अशें हें ज्ञान आनी अशें हे गुरू अशें आसूंक जाय आज गुरू पळय जाल्यार असलो फटींग हो गुरू आपल्या स्वार्थाक लागून आपले जेच्या वांगडा बरेपण आसा तेच्या वांगडा आपल्या मनशाक फुडें काडपाक लागून ही फटींगपणां करूं हे असले करता हेका गुरू म्हणटा म्हणजे शिक्षणाचो दर्जो हेंच्यांनी कितलो खालत्या पातळीचेर हाडलो तें कळोन येता कितल्या खालत्या पातळीचेर आमी पयलीं इस्कॉलान शिकतना कॉपी करता म्हटल्यार आमकां भिरांत दिसताली टिचर पळयत काय आनी कोण पळयत काय कोणी सांगत काय अशें म्हणून आनी टिचर आमकां कॉपी करपाक भिरांत दिसतालें आज जर टिचरीच जर अश्यो प्रिंसिपलूच जर अशें जालें आनी प्रोफेसर जर अशें जालें जाल्यार उरलें कितें म्हणजे प्रोफेसर स्वता दाखयता हो आमचो आमी असल्या अशा रितीनी भुरग्यांक वयर काडटा म्हणून बाकीचीं भुरगीं नासलेलीं तेंचो विचार येयलो ना जे मेरीट लिस्टान भुरगे अभ्यास करतात रात दीस तेंच्यो आवयो भुरग्यांक लागून पयशे मोडटात घरा कडेन तांकां मुद्दम सगळे टायम टू टायम दितात आनी अभ्यास करपाक तांकां दितात जे भुरगे मना पारून मनानसून अभ्यास करतात तेंचे अशे पाड घालतात तुमी हां मागीर भुरगे आत्महत्या करचे ना कित्याक करचे ना भुरगे आत्महत्या तुमच्या असल्या पाड्याक लागून हो स्वार्थी मनीस ताका जाता इतलो बेगीन डिसमीस करपाचो समजो घरा धाडपाचो असल्याक आनी इस्कॉलान दवरपाचो न्हू कॉलेजींनी दवरपाचो न्हू गो होम गरज ना हो दुसऱ्याच्या ज्ञान पळय आसा न्हू तेजो हेणें पयलीं घात केला तेजो अपमान केला तेजो बळी घेतला अशें कितल्या भुरग्यांचो तो बळी घेता आसतलो कोण जाणा दर वर्सा आपल्याक जाय जाय तशें करता आसतलो कोण जाणा आज हे मातशें लिंक जालां म्हणून लोकांक कळ्ळें तरी फकाणां जालीं मरे ही जाली फकाणां कितें म्हणून फकाणां
ज्ञान म्हणजे कितें केल्यार मेळटा तुमकां म्हणून. मग शिकपाची आनी गरज कित्याक? मग सगळ्यांकूच धाड मरे, तेकाच कित्याक? लज दिसली ना? सॉरी सुद्दां म्हणना मरे तो. ना आपले बाय म्हणजे दुसऱ्याच्या कंप्युटर बरोवन तू काडटा ते पेपर आणि तू दिता म्हणजे वा ग्रेट. आमचे चीफ मिनिस्टर खरें म्हणजे हितून बारकायेनी लक्ष दिवपाचो. आज त्याच्या खात्याचो अपमान हो. आज जेचे कडेन खातें आहा तेजो अपमान हो. डायरेक्टर कितें पळयता? न्हिदला? अजुनूय न्हिदला? हे एक कोणी गरिबान केल्ले जाल्यार तुमी ताका सोमते पिरुसाक आपण भितर उडयतले आसले. कित्याक पडलो ना भितर तो? कित्याक जालें ना तेजे? अजून कित्याक भोंवता तो? हो अपमान आसा आमचो ज्ञानाचो, हो अपमान आसा आमच्या गुरूचो, हो अपमान आसा आमच्या फुडल्या भविश्याचो, आमच्या युथांचो. मॅडम, आमच्या गोंयच्या मिनिस्ट्रीन रिसंटली एक एज्युकेशन पॉलिसी काडल्या. तशीच एज्युकेशन पॉलिसी फॉर टिचर अँड स्टाफा खातीर काडलेले जाल्यार हेजेर तुमचें कितें म्हणणें आसा? हेका लागून हांवें बारकायेन खरें म्हणजे खुबशा टिचरां कडेन आनी पेरंटां कडेन सुद्दां उलयलें. थोडी पेरंट्स कितें म्हणटा, आसुनी भुरग्यांक त्या प्रमाणे भुरग्यांचो अभ्यास जावनी म्हणटा, पण 75% लोकांचो विरोध आसा. लोक म्हणटा ह्या गर्मीन आमकां घरा कडेन बसपाक जायना. इस्कॉलांनी धड फॅन ना. गव्हर्मेंट इस्कॉलां पळयल्या तुमी? धड तेंचे पत्रे ना. आमी लास्ट टायमार सांगलेले प्रेसा, धड तेंचे पत्रे ना, धड तेंचे बाक ना, धड तेंचे लायट ना. म्हाज्या वयरूच फॅन आनी तो म्हाकाच लागता. बाकीच्या स्टुडंटांनी कितें करपाचें? म्हणजे वेवस्थीत फॅन ना, लायटीचें कनेक्शन वेवस्था. हे खरें म्हणजे जाल्यार सरकारान बारीकांनी पळोवपाची गरज आसा आनी हे पळयल्या उपरांतूच हे सगळें चालू करपाचें अशें म्हाका दिसता. ऑलरेडी आमी डायरेक्टराक आनी चीफ मिनिस्टराक लेटरूय दिल्ली आसा. कॉलेज टीचर, स्कूल टिचरींग खातीर कितें तरी कडक निर्णय घेवंक जाय ह्या प्रकरणाचेर. तुमी आतां जे सांगला कडक तेतून निर्णय अशें म्हणून नाल्यार अशे पेपर लीक जायत रावतले. अशे पेपर लीक जायता कडक. हांव तेच म्हणटा न्ही, तेजे लीक जाले, पेपरार येयले, सोशल वर्कार वचून कंप्लेंट करता आगची पुलीस स्टेशनार. इतले सगळे जाले तरी तो वारात भोंवता. अपमानाचेर अपमान जाता. त्या स्टुडंटाची चिंता, त्या युथांची चिंता, जे लोक बऱ्या भशेन अभ्यास करता, जे लोक बऱ्या भशेन तुका आपल्या हेजेर म्हणजे आपल्या भविश्याक लागून येता. हे भुरगे फाल्यां आमचें भविश्य म्हणटा जाल्यार हेंचें भविश्य ह्या प्रिंसिपलान आनी ह्या प्रोफेसरानूच काबार करपाचें आनी टिचरांनी काबार करपाचें जाल्यार हेका शिक्षा कित्याक ना? हेका शिक्षा कित्याक ना? हेका भायर मारपाचो. जालें. थँक्यू.